गोंयांतले वेगवेगळे विशय हांवें निती आयोगाच्या मिटिंगेंतल्यान मांडले. स्वयंपूर्ण गोंय पासून ते वेगवेगळ्यो संकल्पना आमी जो विकसीत गोवा 2037 हो विजन डॉक्युमेंट जो तयार करपाक घेतला ताज्या बद्दल उलोवपाक मेळ्ळें. आनी गोंयच्या खाजन शेतीच्या बद्दल विशेष करून निती आयोगा कडेन प्रपोजल मांडपाक मेळ्ळें. ते प्रपोजल म्हाका निश्चित खात्री आहा की भारत सरकार कन्सिडर करतले आनी आमकां रिवायव करपा खातीर सपोर्ट जो लागता तो ताचे कडल्यान मेळटलो. दुसरे दिसा NDAची चीफ मिनिस्टर कॉन्फरन्स माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी चेअर करता. त्या मिटिंगेंतल्यान NDAचे सगळे लिडर्स हांचें मार्गदर्शन मेळ्ळें आनी ह्या NDAच्या मिटिंगेंतल्यान आमी जो ऑपरेशन सिंदूर आनी सेन्सस जाती निहाय करपाचो हाज्या बद्दल माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी तशेंच तिनूय देशाचे सैन्य दल हांचो अभिनंदनाचो ठराव ह्या मिटिंगेंत मांडपाक मेळ्ळो. म्हाका दिसता जाती निहाय सेन्सस करप ही काळाची गरज आशिल्ली आनी ताका लागून मोदी सरकाराचें नांव ह्या भारत देशाच्या इतिहासांत बरोवन उरतलें. किंवा पयले फावटी अशा जाती निहाय सेन्सस केल्या उपरांत म्हाका दिसता की एक्चुअल तांची गरज कितें आसा ही जाती निहाय सेन्सस केल्या उपरांत लक्षांत येतली. सोशल स्टेटस, इकॉनॉमिकल स्टेटस ह्या सगळ्याचो सर्वे जातलो आनी निश्चितच हांव गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव माननीय मोदीजी हांचें अभिनंदन करता आनी बेस्ट प्रॅक्टिसीस वेगवेगळ्या राज्यांनी ज्यो मांडल्या तांचेय बी आमकां आमच्या स्टेटींत बेस्ट प्रॅक्टिसीस त्यो इम्प्लिमेंट करपा खातीर हें सहकार्य जाता.